तियात्र या तियात्र फिल्डाचो तुका मोग कित्याक पासत लागलो? हें बरें क्वेश्चन लागलें मात केलें. मोग कित्याक आमकां गोंयकार सद्दां आमकां तियात्रा मोग आमकां कोंकणीचो मोग. आमी कोंकणी झगडटात आनी आमगेले जायते गोंयकार भाव लंडन आसाय ते झगडटात आनी दे लव कोंकणी. आमगेर आतां कितें कोंकणी कितें जालां इज लायक इज बिकम वेरी इंटरनॅशनल लँग्वेज. वी आमी आतां जात तितले आमी प्रोमोट करपाक जाय. जेन्ना हांव ल्हान आसतना तितून बाबा म्हाका कोंकणी म्हळ्यार आयज टू प्ले मॉडर्न सॉंग आयज टू प्ले ना. हांव बँडां वाजयतालो आनी तियात्रां केन्ना वचना आसलेलो. जेन्ना हांव लंडन गेलो लायक नियरली 30 इयर्स ओल्ड क्रॉस जाले म्हाका. जेन्ना हांव लंडन गेलो तेन्ना आय वॉज मिसींग समथींग. हय, जें गोंयांत तुका मोग नाकलो तिंगेले उपरांत मोग जालो. मोग जालो थंय. सो लायक केन्ना हांव सॉसेज चोरिसां आनी कितें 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 तें केन्ना येयलो. लंडन वयतकूच सगळी रुची येवपाक लागली. आमी कोंकणी सेम लँग्वेज येवपाक लागली आनी त्या जात तेन्ना हांव कितें वतालो सावंड घालून वयतालो तांकां. आनी तेन्ना सावन म्हाका मोग आय मस्ट डू समथींग फॉर आवर कोंकणी माय भास. सो एवरी वन दॅट्स लायक गुजराती पिपल दे हॅव द ओन कम्युनिटी लायक पंजाबीज दे हॅव ओन कम्युनिटी. सो वाय नॉट गोवन शूड हॅव दीस. तूं कितें दिसता सांगली. आमी एक कोंकणी भास करपाक जाय. सो वी आर ट्राय टू बिल्ड अ वन अम्ब्रेला एंड कम ब्रिंग ऑल गोंयकारांक ऑल लंडन गोंयकारांक टू कम टुगेदर.